हॅलो, माझे नाव जॉन डिसूजा, कलांगूटचो. ओके. आणि एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन हांवें एक कंप्लेन घातला आयज पंचायतीन. कलांगूटान खूब इल्लिगल बिजनसीस चलतात. खूब कसल्यो ताका म्हाका सांगपाक हेच जायना. डिफरंट भाशेची बिजनसां चलता. तेंच्या कडेन पंचायतीचें लायसन ना, तांकां कांय फूड एंड ड्रग्स लागना ना म्हणून तांकां कसलेंच परमिशन म्हणटा तें ना. येता रस्त्या सायडीक टेबल घालता, कॉमर्स बिजनस विकपाक कितें आहा ते सोंपो दिता ना, म्हाका कांय खबर ना कशें कितें चलता कांयच सांगूंक जायना. सो खूब दीस हांव रावलो पळोवपाक बाबा की कोण कितें करता काय ना तें. आयज हांवें एक कंप्लेन फायल केला पंचायतीन. तुमी पळोवंक शकता हेचे डेटीन हें म्हाजें कंप्लेन आयज हांवें इन्वॉल्व केला तें. आनी कंप्लेन घालून आतां पळोवया पंचायत कितें तरी एक्शन घेता जाल्यार हेजेर. कित्याक अशें आसा की म्हाजेंय बी एक शॉप आहा. आमी इस्टॅब्लिशमेंट लायसन भरता, गार्बेज टॅक्स भरता, आनी आमकां आनी खूब कितें कितें लागता. फूड एंड ड्रग्स लागता आनी कितें कितें आसता तें लागता. आमी भरता. आमी तें भरून हांगा बिजनस करता. जाल्यार हे येता मायग्रंट म्हणूंक सोदता तांकां, कित्याक ते हांगासरले न्हू. चडशे जाण जे बिजनस करता ते मायग्रंट आहा, हांगासरले न्हू. येता हांगा, तांकां कोण परमिशन दिता कितें दिता म्हाका खबर ना. ते हांगा येता, आपणाचें बिजनस कमेस करता, बिंदास विकता. कितें विकूंक जाय तें सांगोंक जायना कितें चलता कितें. आयज हांवें कंप्लेन घातला कितें पंचायत. आतां म्हाका खबर ना की पंचायत तांकां भितरल्यानच्यान सपोर्ट करता काय कितें चलता तें म्हाका खबर ना. आयज हांवें कंप्लेन घातला. सो आतां अशें म्हणूंक सोदता की आमी शॉप चलयता आसतना आमी ट्रेड लायसन भरता, गार्बेज टॅक्स भरता, फूड एंड ड्रग्स काडचें पडटा आमकां. सपोज सोरो विकता जाल्यार आमकां एक्सायजीचें लायसन्स काडचें पडटा, आमकां फायर लागता. हें सगळें आमकांच लागता. आनी हे कोण मायग्रंट येवन हांगा बिजनस भायर रस्त्या सायडीक रावन जाय तसली बिजनस करता तांकां कांय लागना. सपोज लायसन बंद आसतना तरी बिजनस जाता जाल्यार आमी लायसन भरून फायदो कितें. हें मातशें आमचें मागता सगळ्या लोकां कडेन जे कोण हो व्हिडियो पळयता तेंच्यांनी चिंतचें मातशें बारीक. जे कोण हे बिजनसांनी कसलेय बिजनस जावं ते जे बिजनसान आसा तेणें चिंतपाचें, लक्ष घालपाचें मातशें हेजेर बारीक चिंतपाचें. आमी भरून पयशे फायदो कितें. जर तर भरिनासतना बिजनस करूंक जाता जाल्यार भरून फायदो कितें. आनीक एक गोश्ट, आतां 31 मार्च हें फायनान्शियल इयर सोंपतलें. 6 म्हयने लॉकडावन आसलें तरी आमी फूल पयशे भरले आख्ख्या वर्साचे. एडवान्सान घेता ते पयले घेता रिन्यू करता जेन्ना तेन्ना लायसन. आमकां कांय उणें करूंक ना. जे कोणेन भरूंक ना तांकां ते फायनूय मारतले. आतां एप्रिलाचे 1 तारखेच्यान आमी फुडल्या वर्साचे भरतले. अशें चलता. लायसन नासतना बिजनस करूंक जाता जाल्यार आमी भरून कितें फायदो. मागता सगळ्या लोकां कडेन की हेजेर तुमी मातसो चिंतून विचार करून जाता जाल्यार बरोवन आमचे पंचायत कलांगूट पंचायतीक घालचें. हांवें जशें घातलां तशें सगळ्यांनी घालचें. तुमच्या मनान कितें दिसता, तुमकां दिसता की जें कितें जाता तें वायट जाता जाल्यार तुमी घालचें. देव बरें.